रोमी कोंकणीच्या उदरगतीक हातभार लायलो म्हणून ह्या वर्सा दालगाद कोंकणी अकादमी 5 जाणांचो भोवमान करतली. 15 मार्चाक रवींद्र भवनात मडगांवां हे पुरस्कार दितले. एनी क्वाद्रोस, मार्कुस गोन्साल्वीस, फादर कोजामिरो डिमेलो, फादर प्रताप नायक आणि आल्वारो गोमिस हांकां दालगाद पुरस्कार 2011 फावो जाल्यात. दालगाद कोंकणी अकादमीन 2011 सालाचे आपले पुरस्कार जाहीर केल्यात. 5 जाणांक हे पुरस्कार फावो जाल्यात. फादर प्रताप नायकान कितल्याशाच पुस्तकांची रोमी कोंकणींतल्यान निर्मणी केल्या. तांकां दालगाद साहित्य पुरस्कार फावो जाला. तांणी आपले जिणेंत रोमी कोंकणी साहित्या खातीर केल्लो वावर मतींत घेवन तांकां हो पुरस्कार दिला. एनी कार्दोजाक कोंकणी माचयेवेले मोती म्हूण वळखतात. फाटलीं 37 वर्सां ते तियात्रांनी कामां करतात. कोंकणी संस्कृताये खातीर तांणी केल्ल्या वावरा खातीर तांकां दालगाद सांस्कृतीक पुरस्कार फावो जाला. फादर काजमिरो डिमेलोक दालगाद दायज पुरस्कार फावो जाला. मुंबय स्थायीक जाल्ले कोंकणी मनशां मदीं भाशेचो मोग वाडोवपाक तांणी वावर केला. आल्वारो गोमिसाक अकादमीचो फादर फ्रेडी जेडा कोस्ता पत्रकारिता पुरस्कार फावो जाला. रोमी कोंकणींत तांणी केल्ले पत्रकारिते खातीर तांकां हो मान दिला. मार्कुस गोन्साल्वीसाक अकादमीचो युवा पुरस्कार मेळ्ळा. रोमी कोंकणी भितर केल्ले तरणाटे साहित्याच्या योगदाना खातीर तांकां हो भोवमान दिला. ते निबंध, काणयो, एकांकिका आनी कविता बरयतात. मडगांवां रवींद्र भवनांत जावपी खासा सुवाळ्यांत 15 मार्चाक हे पुरस्कार भेटयतले. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. धुळेर स्टेडियमाचेर सध्या आर्टिफिशियल टर्फ घालप चालू आसा. पयलेच फावट गोंयच्या फुटबॉलरांक असल्या टर्फाचेर खेळपाक आनी लोकांक टर्फाचेर खेळ पळोवपाक संद मेळटली. टर्फ घालपाचें पयल्या पावंड्याचें काम जालां. ग्रीनफिल्ड हें काम करता. जागतीक पावंड्यार कितलेशेच कडेन असो टर्फ घालपाचो अणभव ग्रीनफिल्डाक आसा. ग्रीनफिल्ड इंडियाचो दीपक कानोळकार प्रुडंटा कडेन हाचेर उलयलो. फुडल्या 15 भितर टर्फाचे दुसऱ्या पावंड्याचें काम सुरू जावपाचें आसा. See, we have started this work, artificial turf, last month, and most probably it will be completing up to the second week of May. Contract has been issued by them, and FIFA is looking after this. This company has done at least 5 artificial turfs in India, and recently they are doing coverage. They had done in Kolkata, Delhi, even in Bangalore they had recently completed one. So they have promised us that they will be completing within 15th of May. Actually they were supposed to complete by 15th of April, but work is little bit delayed because of the contract which was not signed by the All India Football Federation. That's why it had delayed for few days. Now it will be finishing by 15 May. See, and this will be advantage for all the people from Bangladesh, mostly the football players and I-League teams, especially to practice in the monsoons. That will be more advantage because we can play every day, even if it rains heavily here. That is the main advantage. And every year what GFA has to suffer because of the rain, and we could not complete our engagement regarding leagues in scheduled time. That's why, because of the rain. So now it will be easier for us to complete the league within the stipulated times. कला अकादमीन आयतारा 31वा राज्य कीर्तन महोत्सव घडोवन हाडलो. वास्को दत्तवाडी संस्थानात देवस्थान समितीच्या आदारान हो महोत्सव जालो. गोंय आनी लागसारच्या राज्यांतले मेळून सुमार 80 कीर्तनकार हातूंत वांटेकार जातले. पुण्यातले नामनेचे साहित्यीक आनी संशोधक डॉ. मुकुंद दातारान महोत्सवाचें उक्तावण केलें. आयच्या आमच्या व्हिडिओत आमी तुमकां दाखयतात महोत्सवातल्या कीर्तनाची झलक. डोळे भरून त्या रूपाचे दर्शन घ्यावे, गुण गावे, आनंद घ्यावा. तो कमलनयन चतुर्भुज पीतांबरधारी सजल मेघाप्रमाणे श्याम असे भगवंताचे ते सुंदर रूप.
अशा सुंदर रूपाचे वर्णन कवींनी कटावात केले आहे. श्रवणी मनोहर मकर कुंडले फुल्लगल्ल कर्णाक दीर्घसु श्रवणी मनोहर मकर कुंडले फुल्लगल्ल कर्णाक दीर्घसु दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा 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 श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ श्री गुरुदेव तुमकां ह्यो खबरो चुकल्यो आसात जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in ह्या वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. घडटात तश्यो बातम्यो जाय जाल्यार तुमी आमचो ट्विटर अकावंट प्रुडंट गोवा फॉलो करात. www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकावंटाचेरूय तुमकां आमच्यो बातम्यो वाचूंक मेळटल्यो. आनी इतल्यान खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.